संस्थेने केल्या व्हडले व्हडले उपक्रम राबयल्या संस्था हें करून. सो हेंचो पयलो मान आसा की 80 कलाकारांनी महानाट्याक सुरवात केल्या आनी हेच्या फुडें अशी सुरवात जावनी हें जावं मागता. दुसरें हें नाटक करपाची तयारी हेच उद्देश आसा की गोंयांत सगळ्यांनी स्टोरी कळपाची. हेच्या पयलीं हांवें नाटकां खूब केल्या. राणी लक्ष्मीबाई केल्या, सावरकर केला, डॉक्टर हेडगेवार केला, खूब केल्या, राणी लक्ष्मीबाई केल्या. तो 40-45 म्हाजी महानाट्य जाल्लीं आसा. सो हेचो हेतू एकूच की लोकांक ती स्टोरी कळप. जे एक्टर 200-250 भितर एक्टर आसा तांकां ती स्टोरी कळप हें मेन उद्देश आनी मागीर ती ऑडियन्साक कळटा. हेच तरेन जाता. आनी पयलीं कशें आसता ते 250 लोकांक आमी वांगडाच आपयना. पयलीं नाटकाचो साचो आपयता, नाटक बसयता, मागीर फायट आपयता, फायटाचो साचो बसयता, मागीर डान्स बसयता, मागीर डान्स कोरियोग्राफी बसयता, मागीर दुसरे आर्टिस्ट येता ते बसयता. ही सगळीं कामां चालू आसता. ही कामां चालू आसतना लास्टाक मागीर हांव ते मिक्स करता. आतां मिक्स करपाचें काम सद्या चालू आसा, बॅकग्रावंड म्युजीक. सो हितून आमकां लायटूय युवराज मंगेशकर हाणें केल्या, सावंड सिस्टम हेंचीच आसा. सो प्रवीण च्यारीन आमचो सेटअप केला. मागीर कॉस्ट्यूम डिझायन सगळो आमचो जयंत नाटेकर आसा. डान्स कोरियोग्राफी आसा की रक्षंदा आमोणकर आनी दुसरें बाय कोण आमचें ज्योती. सो हेंच्यान दोगांनी डान्स हे सांबाळलेले आसा. आनी उरलेली कोरियोग्राफी म्हण सेटाची सगळी निर्मिती हें सगळें आसा. ती डिझायन सगळें तांकां हांवें दिल्लें आसा, करून घेतलेलें आसा. आनी हेचे तरेन तें यशस्वी जातलें की आतां तरी हांव पळयता कालच्यान की नाटक बरें चल्लां आनी बरें पावरफूल नाटक जातलें की तुमकां आभास लागतलो दुसरे फावटी की आमी भायले हाडचे ना कोण, गोंयकारूच नाटक करता. गिरीशान